म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणांनो, जायते फावटी हांवें अशें म्हणलेलें आयकलां आनी तें अशें, देव मेला काय, देव जिवो आसा काय, वो देव न्हिदला काय, अशें म्हणलेलें हांवें जायते फावटी आयकलां. आमचो देव मरूंक ना, पूण आमचो देव जिवो आसा. कित्याक ताणेंच सुटकेच्या पुस्तकांत हांवेसर 3 वळ 6 तातूंत अशें म्हणलां, हांव तुज्या बापायचो देव, आब्रामाचो देव, इजाकाचो देव, जाकोबाचो देव. म्हणचे हें कितें काय? आब्राम, इजाक आनी जाकोब पात्रियाक जावन आसले, पेट्रियाक्स आमी म्हणटा ते जावन आसले. आनीक ह्या उतरांनी देव मोजेसाक सांगता, ते म्हज्या सोबें जिवे आसात, ते म्हज्या सोबें जिवे आसात. आनी ते म्हज्या सोबें जिवे आसात म्हणल्यार आमचो देव जिव्याचो देव. नव्या करारांत आमी नदर मारली जाल्यार जुवांवाचें शुभ वर्तमान हांवेसर 11 वळ 25 ते 26 तातूंत अशें म्हणलां आसा, पुनर्जन्मपणान जिवीत हांव, जी कोण म्हजेर बाबाट दवरतात ती मेली जाल्यार जिवी आसतली. म्हणचे देव जावन आसा जिविताची जोर, आनी हें जिवीत देवा कडल्यान येता, आनी हें जिवीत ह्या संवसारांत सोंपयल्या उपरांत ताचे सरशीं तें वेता. एके भाशेन आमी देवा सोबें जिवी आसा, मेली जाल्यार आनी जिवी आसा जाल्यार आमी ताच्या सोबें जियेता, देवा सोबें आमी जियेता. आनी हें आयच्या शुभ वर्तमानांत ताणें सिद्ध करून दाखयलें. आमचो देव मेल्ल्याचो देव न्हय, आमचो देव जिव्याचो देव. तर आयच्या शुभ वर्तमानाचेर इल्लेशें लक्ष घालुया. चितान आयकात, कितें सांगता तें चितान आयकात आनी गोट मोतीन दवरात. जेजूच्या काळार जायते पंगड आसलेत, आनी तांतले मुख्य 2 पंगड आसलेत, फारिजियो आनी सादुसीस. आनी हे सादुसीसाचो संयोग आमी एसोसिएट म्हणटा. चडशे ते यादनीक, तांचें जेरुजालेम, तांचें शार आनी तांचें देवूळ, तांच्या तो समुदान ते आसले. फारिजियो तांचो संयोग सिनागॉग, ल्हान ल्हान देवळां, थंयसर तांचो संयोग एसोसिएशन तांचें आसलें. आनी ह्या 2 पंगडां मदें फरक हो आसलो. हे सादुसीस म्हणटात ते पुनर्जन्मपण स्वत मानी नासले, पुनर्जन्मपण ना म्हणटाले. आनी फारिजियो पुनर्जिवंतपण आसा म्हूण ते मानताले. आनी हो प्रश्न सुटावो करूंक जेजूशी ते आयले. आनी जेजूशी आयले कित्याक बऱ्या मनान येवंक ना ताका धरूंक, ताका फास मारूंक ते आयले. आनी तांणी हें उदाहरण जेजू सरशीं घालें. पयलो भाव बायले लागीं लग्न जालो, तो मेलो. दुसरो जालो, तो मेलो. तिसरो जालो, तो मेलो. चवथो जालो, तो मेलो. 5वो जालो, 6वो जालो, 7वो जालो, सगळे मेले. आनी मरतना शेकी ती बायलूय मेली. पूण एक मात्र तांणी तांकां सोसोत उत्पन्न करूंक ना. सोसोत म्हणचे भुरगीं बाळां ताणें उत्पन्न करूंक ना. भुरगीं बाळां नासतना तो मेलो आनी शेकी ती बायलूय मेली. तांच्या धर्मांत आनी दुसऱ्या धर्मांत एक कायदो आसलो, लेविरेट लॉ कायदो आमी म्हणटा ताका, लेविरेट लॉ. आनी तातूंत अशें बरयल्लें, जर तर पयलो भाव ते बायले लागीं लग्न जालो आनी तो समज भुरगीं नासतना, सोतोच नासतना तर मेलो जाल्यार दुसऱ्या भावान तिचे लागीं लग्न जावचें आनी ह्या भावाक सोसोत उत्पन्न करची. आनी पूण हांगासर उरफाटेंच घडलें, उरफाटेंच थंयसर घडलें. आनी शेकी ते प्रश्न विचारतात जेजूक, ती कोणाची बायल जातली काय म्हूण.
आनी शेजू ह्या प्रश्नाक ताका जबाब दिता. ह्या प्रश्नाक ताका जबाब दिवन म्हणटा ती आनीक मरची नात. सासणाच्या सासणाक ती जिवी आसतली. सासणाच्या सासणाक ती मोची नात. पुर्ण जिवन ती जातली. तांचें जिवीत आज ह्या भाशेन जातलें. म्हणजे आज सासणाच्या सासणाक जी येतात. सांत बोक देवा सवे सासणाच्या सासणाक जी येतात. आनी पुर्ण जिवनपणाची खबर करतना जेजू आमकां जण एकल्याक हो पुर्ण जिवनपणाचो भरवसो तो दिता. आमी मोत्तेल्यांक आनी आमी पुर्ण जिवन जावन देवा जिव्या देवाच्या फुड्यांत आमी आसतल्यांक. जिव्या देवा सरशी आमी आमचें बिराड आमी कोत्तेल्यांक. आनी जेजू हो प्रश्न सुटावो करून म्हणटा आमचो देव मेल्ल्यांचो देव न्हय. आमचो देव शिवो देव, जिव्याचो तो देव. कितें सांगूंक सोदता सायब, आमी सगळीं मेलेलीं ओजिवी आसात ती देवा सोबे आमी जियेता. जसो सांत पावलो रोमकारांक बरोवन आवेसोर 14:8 तातूंत तो म्हणटा आमी जिवी आसाव ती सुमया खातीर जियेता आनी मरून वेता जाल्यार सुमया खातीर मरता. म्हणटच जावं जिवी ओ मेलेलीं आमी सुमयाची. कित्याक जेजू मेलो पुर्ण जिवन जालो आनी हो पुर्ण जिवनपणाचो बरवसो ताणें आमकां फावो केलो. हें पुर्ण जिवनपण ताणें आमकां दिलें आनी त्या देखून आमी जी संवसारांत आसाव ती हो बरवसो धरून आमी जियेता. हें पुर्ण जिवनपणाचें आसणें आमी दवरून आमचे दोळे लावून ही संवसाराची वाट आमी चलता. तुमी घोडी जायते फावटी हें दुलपद आयकलां आसतलें न्हू. आमची गोंयची कांय बरी दुलपदां आसात. हांव सायबा पोलतोडी वेता दामोल्या लग्नाक वेता म्हाका सायबा वाट दाखय म्हाका सायबा वाट कळना. न्हू ही दामूच्या लग्नाक वेतालीं म्हणजे आलतोडी तावन पोलतोडी ती वेतालीं आनी आलतोडी तावन पोलतोडी वचूंक तांकां वाट खबर नासली. ह्या वडेकाराची तांकां गरज पडटा आनी ह्या वडेकाराची गरज पडल्या उपरांत ती ताचेशी उपकार मागतात आनी तो तांकां आलतोडी तावन पोलतोडी पावयता. म्हणजे आमी ह्या संवसारांत जियेता ती आलतोडी आसाव आमी पोलतोडी पावूंक जाय आनी पोलतोडी पावल्या उपरांत पुर्ण जिवन आमी जावंक जाय. पुर्ण जिवनपण आमकां तें बासायलां आनी हें पुर्ण जिवनपण कशें आमकां गावतलें जायत. आमी कशीं देवा सरशीं जिवी आसतलीं जायत. कितें आमी करूंक जाय, कितें आमी करूंक जाय. इतलेंच आमी करचें चड गरजेचें तें म्हणल्यार आमी संवसारांत जियेतना बऱ्यो करण्यो करून जिवंक जाय. कित्याक मेल्या उपरांत देव तुका आनी म्हाका विचारतलो. तुजी जोडटी आनी म्हजी जोडटी जाता तेन्ना देव तुका आनी म्हाका विचारतलो तुवें ह्या संवसारांत कितें बरें केलां ताचो म्हाका हिशोब दी. आनी त्या देखून जेजूची उतरां हांव तुमच्या कानार सादयतां. हांव भुकेल्लो तेन्ना तुमी म्हाका जेवण दिलें. हांव तानेल्लो तेन्ना तुमी म्हाका पिवंक दिलें. हांव विंगडो आसलो तेन्ना तुमी म्हाका पांगरूंक दिलें. दयाळ्यो कन्यो. आनी जितल्यो ह्यो दयाळ्यो कन्यो हांव कोत्तां, जितल्यो ह्यो दयाळ्यो कन्यो हांव म्हज्या जिवितांत लावन त्यो पाळटां तेन्ना हांव ह्या पुर्ण जिवनपणाच्या वाटेर हांव चलतां. हें पयलें.
पयलें म्हत्वाचें बऱ्यो कोन्यो करूंक. इगोर्ज मातेन दोयाळ्यो कोन्यो दिल्यात न्हू 7 कुडीच्यो 7 ओतम्याच्यो. ह्यो पाळच्यो चड गरज. जर तर देवा सवे आमी जिवी आसूंक जाय जाल्यार हें म्हत्वाचें. दुसरें म्हत्वाचें तें आमी तर जेजू बरोबर पुनो जिवन जातलें जाल्यार जेजून दाखयल्या ती वाट आमी चलूंक जाय. कित्याक जेजून म्हणलां हांव सोत वाट आनीक जिवीत. आनी त्या देखून तो अशें म्हणटा तुज्या दिसपट्ट्या जिविताचो कुरीस घे आनी म्हज्या फाटल्यान ये. हांव चलतां ती वाट तुका हांव दाखयतां ती वाट सासणाच्या जिविताक तुका पावयतली. सासणाच्या सासणाक तुका जिवो दवरतली. आनी त्या देखून चड म्हत्वाचें जेजून दाखयल्ली वाट चलचें हें चड म्हत्वाचें. आनी आमी क्रिस्तांवां म्हणटोच जेजूच्या पावलांनी आमी चलूंक जाय. नाजाल्यार सा फ्रांसीस शावेराच्या जिविताचेर आमी नदर मारली जाल्यार आमकां दिसून येता मेलो खरो पूण जेजू सवें तो जिवंत आसा. जेजू सवें तो जिवंत आसा. कोन्यो कर आनी जेजूच्या पावलांनी तूं चल. तर म्हज्या मोगाच्या बाबा भयण्यांनो, आमी देवा सवें जिवी आसूंक, जेजू सवें जिवी आसूंक आनी ताच्या बरोबर पुन्नो जेवन जावन ताच्या वैकुंठांत आसूंक त्या जेजूचो आदार ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान आमी मागून घेवया.